सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं सांजुआवाच्या वंजलांतले वसप महिमा तुका सुम्या आपणा सरशी येतल्या जेजूक पळोवन जुआवून म्हळें पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती म्हजे उपरांत येता एकलो तो म्हजे प्रास आदीं आसलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयलें स्थान घेता म्हणून हांवें म्हणलें तें हाचेच विशांत तो कोण म्हणून हांव सुद्दां नासलो पूण ताका इस्रायलाक उगडाप करचे खातीर उदकान स्नान दिवंक हांव आयलां आनी उपरांत स्नान दिवन तो म्हणालो पवित्र आत्म पारव्याच्या रुपार सर्गींत हांव देंवलोलो आनी ताचे वयर रावलोलो हांवें देखलो तो कोण म्हणून हांव नासलो पूण जाचेर पवित्र आत्मो देंवलोलो आनी रावलोलो तूं देखतलोय तस्सो पवित्र आत्म्यान स्नान दिता तो म्हणून म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडलेल्यान म्हाका सांगलें हांवें तें देखलें आनी होच तो देवाचो पूत म्हणून हांव साक्ष दितां देवाचें उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त ते मोगाळ भावा भयणीनो पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ही उतरां आमी हर एका मिसाचे दाळ आयकता स्नानीक जुआव जेजूक संवसाराक वळो करून दिता ह्याच उतरांद्वारे आनी ताची ती उतरां आयकून शीस फाटल्यान वेतात देवाची शेळी देवाचो मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या विशयांत थोडो वेळ आमी नियाळ करया जेजून आपणाचें संवसारी जिवीत परगट जिवीत सुरू करतना जेजून सांगिल्लीं पयलीं उतरां माथेवाच्या वांजलांत आमकां आयकूंक मेळटात 4थ्या अध्यायांत 17व्या वाक्यांत पातकी जिणी बदला आनी शुभ वर्तमान सत्मना पातकी जिणी बदला जेजू जिवंत जावन आपल्या शिसांक दिश्टीक पडोवन सर्गाक वच्या पयलें पवित्र सभेक आपणाचें मिसांव दितना ताणें सांगिल्लीं उतरां जुआवाच्या वांजलांत 20व्या अध्यायांत 23व्या वाक्यांत आमकां आयकूंक मेळची तसली घेया पवित्र आत्म्याक आनी जांची पातकां तुमी बक्षितात तीं बक्षतलीं जांची तुमी बक्षिनात तीं पातकां बक्षशिनात पातकां परत परत जेजूच्या तोंडांत भायर येवची ती उतरां पातकां विशांत कोणा एकल्या गूण करता तो म्हणटा तुजी पातकां बक्षाली वच त्या स्त्रियेक म्हणटा आनी मुखार तूं पाताक करिनाका पाताक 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 सारके रितीन समजून घेतलें तर जाल्यार खंडीत जावन असो अर्थ आमी आमचो करून घेवंक शकता पाताक म्हळ्यार कितें म्हूण समजून घेवंक शकता ताचे तावन सुटका जोडून घेवंक शकता जुआवाच्या 10व्या अध्यायांत 10व्या वाक्यांत जेजून आपणाचें जिवीत असो उद्देश आपल्या शिसांक तशें संवसाराक परगट कर सांगिल्लें सोर येता फकत सोरूंक विभाड करूंक जिवेशी मारूंक पूण हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन वमतोंच्या मापान तें दिवंक जेजू आनी एकल्याक वलायता खाली स्वाराक न्ही भांगार शिंगार सोडूंक घेवच्या स्वाराक न्ही तो कोणाकय दुसऱ्याक वलायता तो सोरू आदी मागात हांव नासलो तो आदां येवेता म्हणून तें सासनीक जिवीत सोरूंक प्रयत्न केल्लो तो आनी पवित्र पुस्तकांत विविध रितीन देवाता म्हणून मनशाक सोरूंक आशिल्लो त्या स्वरा विशयान जेजू उलयता तो येता जिवेशी मारूंक विभाड करूंक नाश करूंक पूण हांव आयलां ताच्या उलटा ताच्या विरोधी जावन हांव त्या खातीर आयलां म्हणून जेजू शिकयता तर पातका विशयांत सारकी समजुनी आमी समजोवची भारी गरज कन्नडांत एक फिल्मांत म्हाका ताचें नांव कळीत ना टेनिस कृष्णा ताच्या त्या पात्रांत हर एक पटीन ताचें चिंताभियंस हांवें कोणाक दुखयलें कोण ना ताका बेजार जालें कोण ना हांवें सांगिल्ले वरवीं तो कितें चिंता कोण ना म्हणलें ताका चिंता देखून आयोजो हांवें अशें केलें न्ही आयोजो हांवें तें सांगलें न्ही आयोजो हांवें हें केलें न्ही तो काल चिंता कोण ना तो काल करता कोण ना हांवें सांगिल्लें आयकून तो बेजार पावता कोण ना एंत तेजें परत परत आयकतना न्ही जाय की
एका रितीनं आसूंक येता त्या व्यक्तीचो पात्र पळयतना, पूण निजाय की जायते फावटी पातका विशयांत आमी इतलें सांगलां, इतलें शिकयलां, मस्त फावटी पाताक नातल्ले कडेन पाताक घालां, पाताक आसयल्लें धरूंक कितें म्हूण समजोवंक आमी सलवाले हांव. गिल्ट फिलींग म्हणून सांगता आमी. अपराधी मनोभाव जायते फावटी आमच्या मतीन घाला. थोडे तेंपा आदीं आमचो एकलो येसक म्हणटालो, आमी लोकांच्या मतीन इतलें पातका विशयान शिकयलां, पाताक नातल्ले कडेन लोक पाताक स्वच्छांत संतोष पावना आसा म्हणलो. आनी आपूण तो पातकी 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 न्हय आसल्यार तें न्हय आपूणच पातकी म्हणून सांगच्यांत बिजी आसा म्हणलो. सारकें म्हूण दिसता. आनी थोडे आसात असल्या कारणांक लागून पाताक ना म्हणून लेद करचे तसले, बासचे तसले. तांच्या विशयान आमी उलोवचें न्हय. आज पाताक न्हय आसून पाता कितें म्हणून आपणाचेर थापचेत आसले आनी निराश जावचे आसले, तांच्या विशयान आमी पळयचे. मात्र न्ही तें पाताक म्हळ्यार कितें म्हणून पवित्र पुस्तकान खंयच्या रितीन उगडापें जालां म्हणून तें आमी पळयचें. पातका विशयांत पवित्र पुस्तकान भोव उत्तीम रितीचें सोबीत रितीचें उगडापण आसा. 3 निदर्शनां घेता. पयलें उत्पत्ती ग्रंथाचो 4थो अध्याय 6 7 म्हणसर वाक्य. कायन आनी आबेलान बली भेटयल्या, देवाक समर्पण केलां आनी हाचो परिणाम जावन आबेलाची बली स्वीकृत जाल्या, कायनाची बली जें कितें कायनान समर्पिल्लें तें स्वीकृत जावना. आनी तेन्ना कायन स्वाभावीक जावन रागार जाला, सर्वेस्पराच्या रागार जाला. सूख हांगा आसा. आपणें कितें सूख केलें म्हणून समजनासतना तो सूख रितीन रागार जाला. आपणाची सूख ताणें समजची आसली, ती सूख सारकी करून सर्वेस्परान प्रसन्न जावचे बरें ताणें पळयचें आसलें. तें करच्या बदलाक सर्वेस्पराच्या रागार जाला. आनी ह्या वखदां ताका तिदवंक म्हणून सर्वेस्पर कायनाक म्हणटा, तूं कित्याक रागार जालाय आनी तुजें तोंड कित्याक बावलां? जर तूं बरें करशी तुवें कित्याक मानूंक नजो? जर तूं बरें करिनाय, हें गरजेचें. जर तूं बरें करिनाय, पाताक तुज्या दारा लागीं पारोत कर्ण आसा. पाताक तुज्या दारा लागीं पारोत कर्ण आसा आनी तुवें ताचेर जैत उरचें. तुजेशी आसा ताची ओडणी, तुजेशी आसा ताची ओडणी, पूण तुवें ताचेर जैत उरचें. देवाचीं उतरां. हो पयलो. दुसऱ्यान सांत पेद्रोन बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 5व्या अध्यायांत 8व्या वाक्यान आमकां आयकूंक मेळचें तसलीं उतरां. जागी जाया, जागृत रावा, कित्याक तुमचो वैरी देंवसार, तुमचो वैरी देंवसार गोरोज घालतल्या शिवा बरी कोणाक गिळचें म्हणून सोदून भोंवता. आनी तिसरें जुवांच्या 8व्या अध्यायांत 30 आनी 34 वाक्यांत जेजून सांगचें तसलीं उतरां. जो कोण पाताक करता तो पातकाचो गुलाम. पातकाचो गुलाम हें पळयतना 2 संगती आमकां कळटात. पाताक म्हळ्यार खंयची एक ल्हानशी करणी न्हय. पातकाक जीव आसा, पातकाक खुशी आसा, पातकाक सकत आसा आनी पाताक एक जिवी, ताका इच्छा आसा. उत्पत्ती ग्रंथाच्या 4थ्या अध्यायांत 7व्या वाक्यांत सर्वेस्परान सांगलें तें उतरां, तुजे सय आसा ताची ओडणी, तुज्या दारार पाताक पारोत कर्ण आसा. पाताक कितेंय करचें न्हय. पाताक एक सकत म्हूण येत, पाताक एक आत्म म्हूण येत, एक जिवी म्हूण येत. पेद्रोन सांगलें त्या पत्रांत, पेद्रोच्या पत्रांत 1व्या अध्यायांत 5व्या वाक्यांत, 5व्या अध्यायाच्या 4थ्या वाक्यांत आमकां आयकूंक मेळ्ळें, जागी रावा, जागृत रावा, तुमचो वैरी देंवसार पारोत कर्ण आसा गोरोज घालतल्या शिवा बरी. पारोत कर्ण आसा. पळोवन न्ही भयणीनो, पयल्यान आमी समजून घेवचें, पाताक न्हय कितेंय एक ल्हानशी करणी बगार, पाताक वायट सकत आनी गांस आसा. दुसऱ्या अर्थान पाताक जावन आसा जें कितें वायट सकत, देवाच्या विरोध झुजची ती सकत, देंवसार म्हणा पळयत, सैतान म्हणया पळयत, वायट सकत म्हणा पळयत, काळोखाचें सकत म्हणा, अंधकाराचें सकत, संवसाराचें सकत, कितेंय म्हणा पळयत, ही सकत आपणातय मनशाक ओडच्याक ताणें करचे प्रयत्न आनी ह्या वखदां मनशान करचें तसलीं या त्या सक्तीन मनशा मुखांतर करचें तसलीं कृत्यां तें पाताक. अशें 2 संगती आसात. पयल्यान पाताक एक विंसवणूक. आदावन आनी येवन विंसलें. देवान तांकां समजुनी दिल्ली, हें तुमच्या जिविताक बरें न्हय. पूण वायट सकत
इन्फ्लुएन्स करता, तांचेर प्रभाव घालता, देवान सांगिल्ल्याच्या विरोध जावन तांणी विंसच्या बळी तांकां करता. पाताक कित्याक ताचें तें आकर्शण आसा. उत्पत्ती ग्रंथाच्या 3ऱ्या अध्यायात 6व्या वाक्यांत आमकां आयकूंक मेळटा, तें फळ पळोवंक सोबीत आसलें, तो रूख आकर्शीत जावन आसलो आनी जाणवाय दिवंक योग्य जाल्लो तसलो आसलो. पातकांत आकर्शण आसा, ओडणी आसा. आमी नाका नाका म्हणून सांगल्यार आमची कूड ओडटा पातकां थंय. ओझैया प्रवादिच्या पुस्तकांत 4थ्या अध्यायात 6व्या वाक्यांत आमकां आयकूंक मेळटा, गिन्यानाच्या अभावान म्हज्या लोकांचो नाश जावन आसा. गिन्यानाच्या अभावान म्हज्या लोकांचो नाश जावन आसा. सरेस्परान सुरसुरोवन सांगचें आसलें उतरां 2 संगत्यो. गिन्यानाक मात्र काण्ण व्हरता न्ही, गिन्यान त्या सर्वेस्परान दिलां, हर एकल्याक दिलां, त्या मापान दिलां. कोणाकच तें उणें आसून तो नाश जायना. जर तें सर्वेस्परान तें गिन्यान दिनासतना जर एकलो नाश जाता तर जाल्यार जबाबदार तो सर्वेस्पर जालो. ताच्या रचने तें उणेंपण आसा म्हण जालें. ताच्या रचने तें उणेंपण ना. ताणें जें कोणाक रचलां संपूर्ण तरान रचलां तें बरें आसा तो म्हणटा. हांगा गिन्यानाचो अभावान म्हज्या लोकांचो नाश जाता म्हळ्यार ती समजून घेवंक मन करिनासतना, ती गिन्यान वाडोवंक प्रयत्न करिनासतना, ती गिन्यान आडोव दवरून वायट सक्तेक विकल्ल्याचो परिणाम जावन मनीस आपणाचो नाश करून घेवन आसा, ही सारकी समजुनी. आतां गिन्यान मात्र मनीस वगडायता न्ही, आपणाची खुशी वगडायता, आपणाची स्वखुशी वगडायता. विल पॉवर म्हणटा आमी, इच्छा सकत. हो हात हांवें वयर उखलूंक, हांवें इच्छा सकत वापरूंक आसा. विल पॉवर. म्हाका खुशी आसा वयर व्हरूंक, देखून तो येता. म्हाका खुशी आसा तो सकयल करूंक, देखून तो सकयल येता. म्हाका जाय जाल्यार बरी हो हात वयर या सकयल येता. पूण केन्ना एका पातकाचो हांव गुलाम जाता तेन्ना म्हाका जाय जाल्यार बरी करूंक जायना, बघा त्या पातकाक जाय जाल्यार बरी करता. आनी ह्या खातीर एक पिवंडो ताका पियनासतना रावंक मौन आसा, बरें जिवीत सारूंक ताका मौन आसा, तरी तो सकना. परत परत चलवता, रेतीरेक वता, निर्धार करता आनी मुखार हांव पियना म्हूण निर्धार करता, दुसऱ्याच घडी वचून पडटा. कित्याक खुशी ताची फार्न जाल्या, त्या वायट सक्तेन फार्न जाल्या आनी तो कश्टून आसा. अशें आसतना आमची सकत उणी जाताना पातकाचो परिणाम जावन मनीस कश्टात. आनी हें जेजून सांगिल्लें जुवांच्या 8व्या अध्यायांत 34व्या वाक्यांत, जो कोण पातक करता तो पातकाचो गुलाम जाता. आनी देखून सान पेद्रो म्हणटा, तुमचो वैरी देवसार गोरोज घालतल्या शिवाय बरी आसा, जागृत रावा, ताका भितर सोडनाकात. देखून उत्पत्ती ग्रंथांत आमकां आयकूंक मेळचें, सर्वेस्परान खायनाक सांगचें आसा, तुज्या दारा लागीं तो पारोत करनासा, भितर सोडनाका. पूण खायनान दार उक्तें केलें, परिणाम आपल्या भावाक ताणें लगाड काडलो. पवित्र पुस्तकांत आमकां थंय हांगा जायते कडेन खंयच्या रितीन ह्या वायट सत्तेचेर जैत वरचें घेवन आमकां शिकोवण आसा. पूण निमाणें ही सर्व शिकोवन पंथाक पावणातले तेन्ना देव मनीस जाता. एकच एका उद्देशान, संवसाराचें पाप काडचें त्या उद्देशान. हें आज स्नानीक जुवांव जेजूक दाखोवन म्हणटा आपल्या शिसां लागीं, पळया देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. पातकां कान्न उडोवच्या खातीर क्रिस्त आयलो. आयच्या पयल्या वचपांत जुवावन बरयल्या पयल्या पत्रांत 3ऱ्या अध्यायांत आमकां आयकूंक मेळ्ळें, आमची पातकां कान्न उडोवच्या खातीर क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो. कसल्या रितीन ताणें कान्न उडयली, कशें कान्न उडयली, ताच्या रक्ता मुखांतर. आनी ह्या खातीर हर एका येवकारिस्त वेळार जें कितें जेजून निमाण्या जेवणार केलें तेंच आमी संभ्रमता. दुसऱ्या दिसा कुर्सार ताणें कितें करूंक आसलें तें ताणें आदल्या दिसा केलें आनी काल्स घेतली आनी ताणें सांगलें, हें म्हजें रगत सल्लो तिर करच्याक तें वापरतलें. समेस्त मनशां पासो तूं पातकाच्या बक्षण्या खातीर तें वरोवचें. पातकाच्या बक्षण्या खातीर म्हजें रगत आमी वरोवचें. त्या रक्ता विने पातकाचेर जैत व्हरूंक दुसरी वाट नातली. पोरण्या सल्ल्यांत रक्ताक एक विशेष महत्व आसा. पाप परिहार करचें आसली. जो कोण पाप करता ताणें मरोवंक आसा, ताणें रगत दिवंक आसा. पूण जेन्ना मनीस पाता करता तांचें रगत गेलें तेजो तो मरता. देवान त्या खातीर लेवी शास्त्रांत आमी आयकता, पातकाच्या फारीकपणा खातीरच म्हणून हांवें रगत दिला म्हणटा. 17व्या अध्यायांत आमकां आयकूंक मेळटा,
तुम्ही पाता करतना तुमच्या पातकां खातीर वेदीचेर तें रगत व्हरोवच्या खातीर हांवें तें रगत दिलां आनी निमाणें न्हय पाडक्यांच्या आनी बोकड्याच्या रक्ता वरवीं मनशाक सासणेक संपूर्ण रितीची सुटका मेळटा बकार आपल्याच एकल्या पुताच्या त्या रक्ता वरवीं मेळ्ळा जें म्हूण देव खुशी व्हरता आनी तें जेजू आमच्या खातीर करता कुर्सार तें रगत व्हरयता बाकी आमी पवित्र स्नाना मुखांतर आमी सुमेस्तांक हें जेजून फावो केलां हेच्या पयल्या वचपांत जो कोण देवाक पात येता जो कोण पवित्र आत्म्यांतल्यान जल्माता तो देवाचो पूत देवाची दूव जाता सैताना लागीं खली सैरीक ना वायट सक्ते लागीं खली सैरीक ना देवाच्या पुताक आनी वायट सक्तेक सैताना कसली सैरीक आसूंक साध्य कसलो संबंध आसूंक साध्य आनी त्या खातीर ताचे सवें जियेतलो कोणूच पाताक करिना ताचे थंय बरवसलो अरियकलो जसो देव पवित्र तसो आपणाकी पवित्र करता हांगा येता पातकाचो दुसरो वांटो जो कोण देवाचो देव पवित्र देखून तो आपणाकी पवित्र करता देवान जें कितें करीचें आसलें त्या वायट सक्तेक पाडाव करचें आनी नवें जिवीत दिवचें देवान केलां दुसरो वांटो जें कितें हांवें करीचें तो हांवें करूंक आसा हांवें पवित्र करूंक आसा न्हय देवान म्हाका पवित्र करूंक हांवें राखचें देवान पवित्र करून जालां पवित्र स्नानाच्या सक्रामेंता मुखांतर म्हाका पवित्र केला तुका पवित्र केला पवित्र स्नान घेतल्या हर एकल्याक देवान पवित्र केला आज हांवें म्हाका पवित्र करूंक आसा जो आपल्या पत्रांत सारक्या रितीन सांगता त्या पवित्र देवाचो पूत या दूज जावच्या खातीर आमी आमकां पवित्र करूंक आसा कशें पवित्र करचें तसो जाप दिवन म्हणटा देव आसा तसो प्रत्यक्ष देखतले हांव जाल्ल्यान ताचे सारके आमी जातले हांव देवाक आमी देखतले हांव जाल्ल्यान ताचे सारके आमी जातले हांव जें कितें आमी देखता दोळ्यांनी मात न्हय आमच्या मोतीन आमी देखता आनी आमच्या सगळ्या सैमाण कितें आमी देखता तें आमी जावंक प्रयत्न करता जर आमच्या दोळ्या मुखार हर एक घडये आमच्या मोती मुखार आनी आमच्या सगळ्या व्यक्तित्वा मुखार सगळे घडये देव आसा तर जाल्यार आमी देवा बरें जावंक प्रयत्न करता जर आमच्या दोळ्या मुखार आमच्या मोती मुखार आनी आमच्या सगळ्या सैमा मुखार संवसार आसा जाल्यार आमी संवसारा बरें जिवंक प्रयत्न करतले आज सवाल आमी विचारूंक जाय आमच्या दोळ्या मुखार आमच्या मोती मुखार आमच्या सगळ्या व्यक्तित्वा मुखार कोण आसा न्हय संवसार न्हय संवसाराच्यो वडण्यो न्हय संवसाराचो अधिकार अंतस्त संवसारी चिंता आमच्या मुखार आसा न्हय तर देवा बरें पवित्र जावंक आमी प्रयत्न करचें जाल्यार कशें आज आमच्या भुरग्यांक आमी शिकोवचें जाल्यार कशें कितें शिकयता संवसारीक ग्रेस्तकाय संवसारी वडपण दुसरो अर्थ सैताना बरी जावंक शिकयता संवसार पाड म्हूण सांगचें न्हय आमी संवसारांत आसलेले मनीस पूण संवसाराक सर्वल्ले मनीस न्हय आमी क्रिस्तांव संवसारांत जिवंस तरी तो संवसारी मनीस न्हय तो सर्गीचो व्यक्ती तो देवाचो पूत देवाची दूव सर्गराजो व्यक्ती तो संवसाराच्या राज्याचो व्यक्ती न्हय तो प्रत्येक जण जुवांच्या वांजलांत आमकां परत परत आयकूंक मेळटा संवसाराक आनी वायट सक्तेक ती सैरीक आनी ह्या खातीर जेजूक मेळच्या त्या तेंत सवांत सैतान सारक्या रितीन सांगता म्हज्या पांयांक पडोवन नमस्कार कर सगळो संवसार हांव तुका दिता आज आमी कितले जण ह्या संवसारी संगतेक त्या दीस जेजून खोट मारले त्याच संवसाराक वेंगूंक तयार आसा आनी आमी म्हणटा आमकां अणभोग ना देवाचो मोग मेळोना देवाचो अणभोग मेळना देवाचें कांयच आमकां म्हणून आमी इतलें मागणें केलां कितें मागणें केलां आमच्या मागण्यान जाल्यार आमी आशेवचें कितें संवसारी संगती न्हय आमी आत्मीक संगती आशेता ह्या संवसारी संगती आशेता आमच्या कुडीच्या गरजां खातीर ती पोस्टा खातीर आमच्या गरजां खातीर संवसारी संगतीचो वापर करीचे आमी त्यो गरज आसात पूण तसो गुलाम जावचो न्हय जो कोण पाता करता तो पातकाचो गुलाम जो कोण संवसारी संगती सोदता तो संवसारी संगतीचो गुलाम जाता त्या खातीर जेजून सांगिल्लें मातेवाच्या वांजलांत 6व्या अध्यायात 33व्या वाक्यांत सोदा तुमी पयलें सर्गींच्या राजांनी हेर सगळ्यो संगती तुमकां मेळटल्यो न्हय संवसारी संगती सोदा सर्गींच्यो संगती सोदा म्हणात आनी उपरांत हेर सर्व संगती तो तुमकां दितलो तर आयच्या दिसा आमी नियाळ करूंक जाय ती कृपा मागूंक जाय सोम्या म्हाका तुका विंसूंक शिकय जिविताच्या हर एक घडये म्हाका तूं जाय म्हजें विंसून तूं जावन आसाय म्हणून त्या सोम्या लागीं सांगया आनी हें बेसांव हांव सोमेस्तांक फावो जावं दी आनी ह्या वरवीं ल्हान ल्हान सूख चिंतपातावन भायर येवन तें वर्तें जावन आसल्या तो वर्तो जावन आसल्या त्या देवाच्या
थंय लब्दोंक ताका विंसूंक हर एक घडये ताच्या मोगार पडोवंक आमकां साध्य जातालें न्ही फातकाचे गुलाम आनी तें पातागे हें पातागे म्हणून आमी कोंडून आसचे ना कुंकडां बरी उस्तून आसचे ना बगार त्या पवित्रपणाक आमी लब्ध दितले हें आशिर्वाद आनी बेसांव आमकां सोमेस्तांक फावो जावन दी आमेन. आज ब्रेस्तार जेजू बाळकाचें नवें आमी करया. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावचो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशांचो इश्ट जावन जियेलो सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिरा गुण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव फावो जालें. नेनारांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी पावता. प्रागसो जेजू बाळक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. घडीभर मौन रावन आमची वैयक्तीक प्रार्थना आमची त्या सवां त्या जेजू बाळका मुखार दवरया. तो जेजू आमच्या भितर आसा आमच्या लागींच आसा आमच्या थंय तो आसा आनी त्या खातीर ह्या संवसारी आयिल्लो ती देवाची शेळी आमचें पाप काडून वचचे खातीर प्रत्येक जावन पातकाच्या बांद पासत हांव ल्हान व्हडू ओडण्यो आमचे थंय आसात जावंक पुरो. आमची खुशी आसली त्या वायट सक्ती हातांत आमी दिल्या जावंक पुरो. सोम्या म्हजी खुशी नितळ कर म्हजी मोत नितळ कर म्हजें गिन्यान नितळ कर म्हजें काळीज नितळ कर म्हजें सगळें व्यक्तित्व नितळ कर म्हण मागया. आमचें कुटुंब नितळ कर चड आनी चड पवित्रपणान जियोंक सोम्या तुजे सारकें जिवीत जियोंक तुज्या पावलांनी आमची पावलां काडूंक देवाचो पूत आनी धूव जावन जियोंक आमकां कृपा दी म्हणून प्रत्येक जाण मागया. आनी तशेंच आमकां गरज आसचे हेर संगती बरी भलायकी कुडयेत्म्याची आनी तशेंच मोतीची भलायकी शांत समाधान सर्व रितींची राखण आमकां फावो कर म्हणून ताचे लागीं मागया. आनी सांगता म्हणया हे बघिवून तूं जेजू बाळका तुजी सर्व पदवी अज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेन उलो मारतल्या सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी बरो. आमेन. जेजू बाळकाक मागणें. हे अजापांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एक खाकूळ तेजी दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता. तुजे इतलें बिरमोतीन बरयलें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकारसूं दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण तुजे कुमोकांनी बुजोवन आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगतात आमी तुका वर्णुंच्याक सदां सर्वदा. आमेन. बाळका जेजून केल्ल्या सर्व उपकारांक आमी आतां अर्घा दिवया. हे भोव उद्धार बाळूक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडता. तुवें आमकां दया केल्या येद्या व्हडा उपकारां खातीर आमची अर्घा मिटोवंक आमी आयल्या. तुजे खाकुळती आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेनी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजापांच्या इमाजे मारिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारूं दी. सर्व मनीस तुका तुज्या बाळपणाक मान दिवं दीत आनी तुजी खळनांतली दैवीक मजत जडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. तकली मागून आशिर्वाद मागून घेयात. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवय रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सवय जियेत आनी रास करता सासणाच्या सासणाक. आमेन.